जो प्रकार घडलो शाळेत, ज्या तरेचो मार एक शिक्षिकेन भुरग्यांक दिलो म्हणून आरोप आसा, ते जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येकाची तकली सारकी बेजार जाल्या आसतली. जोयल बाब आसा आमचे बरोबर, द गोवन एवरीडेचे एडिटर, पांडुरंग बाब गांवकर आसात गोवन वार्ताचे एडिटर. हांव सुरवात पांडुरंग बाब सादे प्रश्ना वयल्यान करता. हो जेन्ना व्हिडिओ तुमी पळयलो, तुमची इनिशियल रिएक्शन कितें आशिल्लें, एक पत्रकार म्हणून आनी एक पेरंट म्हणून? ना म्हणजे सामकोच दुर्दैवी घटना ती. आणि अनेकांचे काल मॅसेज आयले त्या घटने उपरांत, अपडेट केल्या उपरांत, की बाबा की हांकां पनिशमेंट जावपाक जाय आनी सामकी स्ट्रिक्ट एक्शन हेंचेर जावपाक जाय. ह्यो घटना प्रमाण घडपाक जायना. इतक्यो भयंकर, म्हणजे तेका जो मार पडला त्या भुरग्याक, म्हणजे इतके हे जावपाची टिचरांनी, म्हणजे कितें म्हणजे टोकाची भुमिका घेवपाची, इतकी वैफल्यग्रस्त जावन, म्हणजे सामकी फ्रस्ट्रेट जावन अशें मारला काय कितें टिचरीन. कोणाचो राग काडला. आयज मुख्यमंत्र्यांनी म्हटलां की तेणी कोणाचो राग काडला दिसता म्हणून. सो मे बी हे घरा कडले सगळे कितें खोपुसांव कोणाची घेवन येवन भुरग्यांचेर काडले काय कितें अशें दिसपा सारकें आसा. खंयचीच टिचर इतके लेवलाचेर हेचेर वचना. आनी सकाळी पूण आज हांवें जेन्ना पळयलें, त्या टिचरीचो जेन्ना व्हिडिओ पळयलो, म्हणजे एक न्यूजार जेन्ना पळयलें, तेन्ना ती म्हणटली की आपूण मारून ताका आनी कोणी मारला म्हणून. तिचो आर्ग्युमेंट आसा. हे खरें कितें तें पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन चालू जाल्या, FIR फायल जाल्या तेचेर. खरें कितें तें आहा तें फुडें मुखार येतलें. पूण ही खूब वायट घटना. कारण राज्यांत सध्या हाल्ली रिसंटली तुवें पळयलें आसतलें, कुंभार एके शाळेंत एके टिचरीची बदली जावपाक जायना म्हणून भुरगे आनी पालक मोर्चा हाडटात. ती शिक्षण खात्यात वतात मेळपाक. फाटल्या दिसांनी फोंड्या जाला एक केस, की आपली भुरगे टिचरीचे ट्रान्सफर जावपाक जायना म्हणून पालक आनी भुरगीं रस्त्यार येतात. म्हणजे धरणे टिचर बरी म्हणून, टिचर बरी म्हणून. आनी शाळांतली हे बदलपाक लागल्या. आनी ही कालची शाळा जी आसा, म्हाका ती प्रायवेट स्कूल, गव्हर्मेंट बिल्डींग ती, जी एका प्रायवेट इन्स्टिट्युशनान घेतला आनी थंय ती शाळा चलयतात. खरें म्हटल्यार आनी प्रायवेटान हें घडप हें लोकांकूय कळपाक बरें. ह्या शाळांनी कितें घडटा पळय, हें उघडें जालां पळय आतां सगळें, हे लोकांकूय कळपाक बरें की हो असले प्रकार घडटात म्हणून. पूण ही कित्याक दुर्दैवी की एके बाजून राज्यान आमकां टिचर हीच जाय, किंवा आमकां टिचराची ट्रान्सफर जावची न्ही म्हणून भुरगीं हें करतात, एज्युकेशन करतात. आनी दुसरे वाटेन प्रायवेट स्कुलान एक टिचर अशे पद्दतीन त्या भुरग्यांक काल तेंच्यांनी मारला. सामकी म्हणजे जे रिएक्शन लोकां मदल्यान येता पळय, तीच रिएक्शन म्हाजी अत्यंत वायट घटना ही कालची. प्रमोद, म्हाका म्हणजे फ्रेंडान बरें सांगलें, इज कनेक्टेड टू एज्युकेशन सेक्टर. तो म्हणपाक कालचो जो प्रसंग आसा तो बिकॉज इट वॉज कायंड ऑफ ओवर द टॉप, टू मच. मारूय खूब आनी तातूंतल्यान जे रिएक्शन आयलें तेंय खूब इंटेन्स आशिल्लें. ताका लागून हो बोवाळ जाला. ही टोल्ड मी अ व्हेरी इंट्रस्टींग थिंग. तो म्हणपाक अशे प्रकार खूब कडेन घडपा लागल्यात स्कुलांनी. आनी आनी एक गजाल कितें जालें, हांवें ताका चटकन प्रश्न विचारलो की अरे पण चडशा स्कुलांनी CCTV कॅमेरा आसा न्ही काय म्हूण. बाल तुका कितें सांगू, CCTV कॅमेरा म्हणपाक बंद करतात आनी मागीर मारतात भुरग्यांक. मागीर मारपा मेळपा जाय म्हूण CCTV कॅमेरा बंद करपा परती कांय स्कुलांची मजल गेल्या. आनी फाल्यां जर कितें प्रॉब्लेम जालो आनी जर सेक्युरिटी खातीर जर फुटेज जाय पडली, जाल्यार फुटेज सुद्दां तांचे कडेन आसची ना. वॉट वॉज युअर रिएक्शन, जोएल, वेन यू सॉ दॅट व्हिडिओ, वेन यू सॉ दॅट न्यूज? There are two sides of this issue. In a खूबशे time are these village schools, especially, then children, students who come in those schools, are very raw. आणि तांकां एक ट्रेनिंग करपाक एक this is a skill set लागता. Teachers will have to be trained in that way to have tolerance and maybe a little more of creativity and a different skill set altogether. आता खूबशे पाटी आमी पळयता की टिचरांक ते टॉलरन्स आनी म्हणून आसना, डायरेक्टली दे रिसॉर्ट टू कॉर्पोरल पनिशमेंट आनी डायरेक्टली तांकां एक हें करून. आनी दीज केसीस आर नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू वन केस, दीस केस. वी सो लास्ट टायम इन बिचोली 2 cases हॅपन्ड. तेजे फाटली इन साऊथ गोवा ऑल्सो देर वॉज 1 case. आनी टीचर FIR हॅड बीन बुक्ड. एंड अशी जायत आसता केसीस. सो द थिंग हियर इज, आय थिंक देर इज सम रोल फॉर द एज्युकेशन डिपार्टमेंट टू प्ले हियर. कालचो तो तरी फोटोज पळयले जाल्यार प्रमोद, तुका एक सामकेंच हें दिसता सारकें. तुका इट इज सो बॅडली बिटन अप. इट्स लायक he all bruises on his hand and he says that he was been kicked and अशें करून तुजी रगत cuts आसा. So I mean that is some extreme. I think a strong deterrent has to be set.
सस्पेन्शनाचेर कांय जावचें ना. हेजे फुडले केसीस देखून आयल्या त्यो सस्पेन्शन करून मागीर तो टिचर हें जाल्लो आसा. आय थिंक इफ दीस is the case, like on at least a second case dismissal has to happen. A teacher has to dismiss from service because you can't risk students in the hands of this kind of teachers. A parent, as a parent, moreover when we are talking about NEP, inclusive education, different method of imparting education, learning, and hanging a karab. When I as a parent, when I send my kid to a school, I expect the teacher to be a custodian of my child, to take care just the way maybe the child has to be taught and brought up. A good environment, schooling environment, not this kind of hostile environment where you, and ते भुरग्याचेर तो इतले माइंडान स्कार करता की that that child may go into a different mindset altogether. Absolutely. Because he is in a formative stage, sixth standard is not this thing. This student was in sixth standard. There are earlier cases where in primary levels also this has happened. So here the education department has to step in maybe and put things in order. Career, I mean, when you say student counseling also आता चलता ते teacher counseling is जावचे आसा. जावंक very important. And that teachers has to be told that okay, you cannot resort to this kind of punishment. पयली कोर्टानूय म्हणिल्लें की okay fine, to a certain degree little bit of punitive action is tolerable, but not to that extent, not to this extent when you actually get into flogging. This is an assault. Assault completely. This is completely an assault, and this is cannot be excused. आणि फाल्यां टिचर्स डे किती व्हडली ट्रेजेडी ही ट्रेजेडी. आणि एक गजाल प्रमोद की हांव केन्ना केन्ना बरयता की हे आमी पालकांचे कावन्सिलींग करता, भुरग्यांचें कावन्सिलींग करता, टिचरांचे कावन्सिलिंगाची खरी गरज आसा. टीचर ज्या ट्रॉमांतल्यान अनेक टिचरी आसा. म्हाका यू मेन्शन्ड अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट की दिवचली जाल्ली केस मागीर सावथ गोवा FIR जावन मागीर विड्रॉ जाल्ली. आनी फॉर पेरंट्स न्ही इट इज अ व्हेरी डिफिकल्ट डिसिजन की ज्या स्कुलां भितर तुगे भुरगो शिकता त्या टिचरी अगेन्स्ट वचून कंप्लेन करप आनी मागीर त्याच स्कुलां भितर परत भुरग्याक धाडप. इट्स अ व्हेरी डिफिकल्ट प्रोसेस. सो one case that teacher slapped a student and hit him on the wall. I mean, what is this? काय प्रमाणात आमचं सिस्टमूय जबाबदार आसा, हे डिपार्टमेंट बी आसा न्ही. म्हणजे अनेकाक पनिशमेंट म्हणून त्याच्या मूळ ठिकाणा वयल्यान 25, 30, 40, 50 किलोमिटर पयस धाडप ट्रान्सफर करून. जी सकाळी उठटा 6ची बस धरता, 6:30ची बस धरप आनी ते भुरग्यां लोकांनी वचप. सो ह्यो ज्यो गजाली आहा त्यो मातशें स्ट्रीमलायन जावपाक जाय. टिचर ही त्याच अनेक गजाल आसा. ते CCTV कॅमेरा चालू उरपाक जाय. हे CCTV कॅमेरा मदीं बंद जावपाक लागल्या पळय. पांडू, this is not because the teacher has to travel that distance तो राग तेंचेर काडटले म्हणून ना, तसो जायना. ते कालची घटना घडल्या पळय ते प्रायव्हेट स्कूल, ताचो काय संबंध ना. पूण अनेक काय गजाली घडटात टिचरांच्या बाबतीत न्ही. तातूंत तेका काय प्रमाणात डिपार्टमेंट आनी सरकारूय जबाबदार आसा. कारण तेंची जी हे आसा एरिया एक गजाल सांगू ती सोडून प्रचंड आनी तांकां वेगवेगळ्या कामाक लायला. हांव सगळे आर्ग्युमेंट मानून घेवपाक जाय, बट म्हाका सादी गजाल आहा. म्हगेलें एक बारीक आर्ग्युमेंट आहा. भुरग्याक आमी ट्रेन करतात बरोबर. पेरंट्स जावपा खातीर जगा खंयच ट्रेनिंग स्कूल ना. तूं एकदां पेरंट जालो की प्रत्येक मनीस आपल्या टेम्परामेंटा प्रमाणे पेरंट जाता. ह्या 3 घटक जे आसा टिचर्स, पेरंट आनी स्टुडंट, हातूंत भितर एकच घटक आसा जाका ट्रेनिंग मेळटा, तो म्हळ्यार टिचर. पेरंटाक बाबडा खबर आसना आपली पेरंटींग कशें करप तें. आमी फक्त आयकल्ले आसता गजाली, खंय तरी सोशल मिडियाचेर आयकल्ले आसता, टीव्हीचेर आयकल्ले आसतात, कोण एक्सपर्ट येवन सांगतात ते. फॉर्मल ट्रेनिंग ना पेरंट कशें जावपाचें, बरी पेरंटींग कितें तें आयकता आमी. ह्या 3य हातूंत भितर एकच घटक जो आसा ताका ट्रेन करतात की बाबा हें तुवें अशें हाताळप म्हणून. तो घटक जेन्ना असो वागता तेन्ना जॉयल, डोंट यू थिंक देर इज समथींग सिरियसली रॉंग विथ the kind of people that are getting recruited as teachers? See, some teachers have been पहिले आसा कितें आतां रिक्रुटमेंट जे आसा तांकां एक फॉर्मल डिफरंट ट्रेनिंग मेळटा. बट देन वॉट हॅपन्स टू द वर्कफोर्स वीच वॉज ऑलरेडी देर, वीच इज हू इज स्पेंड अराउंड मे बी 30 years or प्लस इंटू टिचींग फील्ड. तेंचो तो जो शिकोवपाचो आमच्या टायमार आशिल्लो तो की मारले बगर एक रुलर मारले बगर तुका शिकोवप जायनाशिल्लें. So तो कंटिन्यू जावंक शकत ना. There the department has to come in and maybe set saying that this is not going to be tolerated. Maybe you adopt a different approach towards hostile students who are not in a position to take the normal learning course. तांकां लागून तूं दुसरे वगेरेन कावन्सिलींग कर आनी कितें कर, पूण मार घालून न्हू. आनी असो मार घालून न्हू. ओके फायन, यू पिंच हियर or maybe a ruler here, that's fine.
But this is torture, mane. Yeah. This you can't go to these extremes. These and, extremes. and how will the parent tolerate this? Yeah.